lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Sarveshwara, सगळ्याच वाटांनी भिरांत, आकांत, वारें आनी वादळ मोड, कोणाक उलो मारूं, भिरांत तीन कोणाचो आसरो घेवूं, कोण ही वादळ मोडां तणावंक शकता, कोणाच्या हातान ह्या वादळ मोडाची, ह्या सैमाची, दर्याची, दोंगरांची पदवी आसा. Book of Psalm, Psalm 71, स्तोत्र 71. तुका शरणा येता, तुका शरणा येता सर्वेस्परा, म्हाका कदीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चित दिवन आयक, म्हजें धारण कर. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखोंडा, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखोंडा, तूं म्हजो राखोंडा, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव. सगल्या काळजांत तुका अर्गां दिता, सगल्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगली सुक्ती तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. Yes, Lord, here I am. I feel lonely. I'm lost one. I'm depressed. I'm anxious. I'm in tension. Lord, here I am. Lord, here I am. I'm in my loneliness. I'm in my worries. You know my heart. You know my tension. You know me. Sarveshwara, Sarveshwara, म्हजी खडप जा. सर्वेस्परा, तूंच म्हजी खडप जा. म्हाका आसरो दी, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजी खडप, तूं एकलोच म्हजी खडप, तूं म्हजो किल्लो. देवा, देवा म्हज्या नश्यांच्या हातांतलो उनीत आनी जबरदस्ती करतल्याच्या सोपक्यांतलो म्हाका निवार. दुनिया, तूं एकलोच म्हजो बरवसो. म्हजी तन्नी पिरायेर तावन तुजेरूच विस्वास म्हजो. म्हजी तन्नी पिरायेर थावन तुजेरूच विस्वास म्हजो. You are my refuge. You are my fortress. You are my friend in need. You are my God. सगळीच वाठांनी वादळ मोडा, सगळीच वाटांनी दुखाची ल्हारां. दीस आनी रात म्हजें काळीज भिरांतीन भिरांतून सगळेंच भिजूड जालां. सगळ्यांनीच म्हाका सोडलो, सगळ्यांनीच म्हाका सांडून पयस पयस गेल्या. पूण देवा, तूं म्हाका केन्नाच सांडचो ना. तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हाका एकसुरो करचो न्हय. तुजेर म्हजो विस्वास, तुजेर म्हजो विस्वास. तुका म्हज्या देवाक हांव बुजतां, सगळ्या खाजंतान बुजतां. सगळो वेळ तुजेर म्हजी नदर, सगळ्या म्हज्या जिवितान आनी सक्तीन तूं देव म्हूण सोद मानता. सगळ्या वेळार तुज्या सांगाताक आनी तूं म्हज्या सांगाताक हांव खंयसरूय आसूं, हांव एकसुरो दिसूं, हांव एकसुरो घरान आसूं, हांव एकसुरो हॉस्पिटलान आसूं, हांव एकसुरो म्हज्या बोटीचेर वावराची सुवातेर आसूं, पूण तूं म्हाका लागींच आसा. You are closer to me. You are near and dear to my heart. Yes, I worship you. हांव तुजे मुखार सासंगी पडटा, हांव तुका नमान करता. तूं म्हजो देव म्हूण तुजेर हांव सोद मानता. Hallelujah. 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 I will worship you with all my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am, O Lord. Here I am, O Lord. Here I am, O Lord. Here I am. Here I am, O Lord. Here I am, O Lord. Here I am, O Lord. Here I am. दोनया जल्मान हांव तुजेरूच पातयेवन आयला. दुनिया जल्मान तावन तुजी रूच पातयेवन आयला. आवयच्या कुसव्यान तावन तूं म्हाका राखताय. आवयच्या कुसव्यान तावन तूं म्हाका राखताय. तुजीच वाखणी कुरीत आसा सदांकाळ. तुजीच वाखणी करीत आसा सदांकाळ. म्हजे तन म्हातारे पिराये म्हाका पयस घालूं नाका. बळ म्हजी विरगून गेल्या म्हूण म्हाका सांडू नाका. म्हजे म्हातारे पिरायेर म्हाका पयस घालूं नाका. म्हजें बळ विरलें म्हूण म्हाका सांडू नाका. कृपा कर देवा, कृपा कर देवा. तूं म्हजो राखणदार, तूंच म्हजो पेखयणार, तूं म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो देव. तुजेर हांव पातयेता, तुजेर हांव विस्वासता. तुजे वेळें म्हाका आनीक आदार ना. तुका हांव बसतां म्हज्या देवा, तुका हांव बसतां ज्या जाग्यार हांव आसा. ह्या पवित्र संस्कारान, ह्या साद्या किरकोळ उण्याच्या रुपान देवा हांव तुका बसतां. सगल्या कासांता तुका अर्घन दिता, सगल्या जिविता तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगली सुक्ती तुजी सेवा करता. हांगा आसा, हांगा आसा सोमिया, हांगा आसा, हांगा आसा सोमिया, हांगा आसा सोमिया, हांगा आसा. म्हजें उणेपण घेवन, म्हजी अस्वस्थताय घेवन, म्हजो चिंतनाचो भार घेवन, म्हजी पिडा घेवन, म्हजी दूख घेवन सोमिया हांगा आसा, हांगा आसा. Here I am, here I am, like Mama Mary, here I am, like a Samuel, here I am, like a Saul, here I am, like a Mary Magdalene, here I am, like a Zacchaeus, here I am, like a leper, here I am, like a blind man, आमच्या सांगाताक आसा. Emmanuel, God is with us. This is a promise. Matthew chapter 28 verse 20. मातेवाचें शुभवर्तमान, मातेवाचें शुभवर्तमान 28वो आवेसूर वळी 20. संवसार सोरोपर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसा. संवसार सोरोपर्यान हांव तुमच्या, तुज्या, तूं आसा ते जाग्यार तुजे बरोबर आसा. देखून don't feel that God has forgotten me, I am abandon, I am lonely. Don't feel that. देव सांगाताक आसा म्हूण खुशाल जा. देवा कारगां दी. Hallelujah. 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 भावानो आनी भयणीनो, केन्ना तरी तुज्या जिवितान एक सुरपण आयलां आसतलें. हांवें म्हज्या जिवितान जायते फावटी अणभवलां एकसूरपण, तो loneliness. Loneliness, I feel lonely, हें सगळ्यांच्या जिवितान येता. केन्ना तरी तुज्याय जिवितान आयलां आसतलें. बाबा, कितें, what is mean by loneliness? कितें तें एकसूरपण? एकसूरपणाची जायते भशेन व्हडले व्हडलो विशय तो, पूण थोडोच वेळ हे देवाच्या उतरांतल्यान तुमकां हें देवाचें उतर आमी नियाळटा, तें म्हळ्यार एकसूरपणा विशीं. आयज एकसूरपण म्हणल्यार एग्जाम्पल दवरुया, उदाहरण दवरुया, झाड. हें झाड वाडूंक ताका सुर्याच्या किरणाची गरज. सुर्याची किरणां भायर पडलीं आनी झाड भितर दवरलें, तें वाडचें ना. पूण ह्या झाडा भितर आनी ह्या सुर्याच्या किरणां भितर एक सोयरीगत आसूंक जाय. ही किरणां ताचेर पडूंक जाय. झाडाक वाडूंक उदक जाय. उदक एकठांय दवरलें आनी झाड दुसरे कडेन दवरलें म्हूण तें उदक ह्या झाडाक मेळचें ना. हें झाडाचीं मुळां आनी उदक एक जावंक जाय. There should be connectivity. दुसरें, बाबा, झाड वाडूंक ताका माती जाय, माती जाय. हें झाड वयर दवरलें आनी माती सोकलाक दवरली, खाला दवरली, ही मातये भितर आनी ह्या झाडा भितर तर सोयरीगत ना, तेंचे भितर तें झाड, ती मुळां ही मातयेन रिगलोली ना जाल्यार तें झाड वाडना. बाबा, मनीस आयज एकसूरपण भोगता. कितें भशेन कोवीड-19 ही पिडा आयली तेन्ना सावन एकसूरपण आनी अदीक वाडलें. ताचे पयलींय बी एकसूरपण नासलें, आसलें. The loneliness is a one of the most largest disease in the world. एकसूरपण हें संवसारान सगळ्याहून अदीक व्हडलें दुयेंस आसा. एकसूरपणान आमी जियेता. बाबा, कशें एकसूरपण येता? तुमी तर वॉट्सएपाचेर पळयत जाल्यार थोड्यांचे कोण कोण सांगता, "I have 50,000 friends." थोडे म्हणटात, "I have 5 millions Facebook friend." पूण तातूंतलो एकट्याक लेगून हांव वळखना आनी एकटो लेगून म्हाका वळखना. बाबा, इतले 50,000 फ्रेंड आसून एकट्याक लेगून हांव वळखना आनी एकटो लेगून म्हाका वळखना. Can we say we are friends? Can we say we have relationship with our friends? No. This brings us loneliness. Some people say, "I have mother, I have father." म्हाका बापूय आसा, मामी आसा, डॅडी आसा, भुरगीं आसात, भुरगीं आसात, भाव भयणी आसात, गर्लफ्रेंड आहा, बॉयफ्रेंड आसात, but I feel lonely. हांव एकसुरो, वाटसुरो कसो जियेता. बाबा, न्हू, घरान आसल्यार जालें ना, पूण घरान एकठांय जियेवपाची गरज. We have to live together. देखून जायते फावटी म्हज्याय घरान म्हाका जाय म्हजी फामील म्हजे बरोबर, आमची बरोबर जेवलोली, जियेल्ली. जायते फावटी जायत्या कुटुंबांनी एकठांय आमी जियेना. We are not living together, we are not praying together, we are not speaking one another, we are not eating together, and this brings us loneliness. Loneliness is not living single. हांव एकटो रावता म्हूण I feel lonely. Sorry, loneliness is not living single, but loneliness feeling I am lonely. हांव चिंता, हांव एकसुरो, हांव वाटसुरो. तूं घरान लेखून आसून कुडे you may feel lonely. जाय जाण अशें सांगतात, फादर, हांव काजार जाता. कित्याक रे बाबा? ना, हें एकसूरपण बरें दिसना फादर, तेका लागून काजार जाता. I think it's a mistake, it's a mistake. Loneliness is a disease. You are feeling there are people, but you still feel that I am lonely. कितलो लोक बारांनी भोंवतात. कोप मारले, येयले. कित्याक कोप मारले? आं, लोनलीनेस पयस करूंक म्हूण. बाबा, बारांनी जायते मनीस आसले, पूण तांचे लागीं सोयरीक ना. कितले डिस्को क्लबांनी, काजिनोन भोंवतात टू ओवरकम the loneliness, पूण थंयसर हें लोनलीनेस वचना. कितलो लोक हजारांनी ना, संवसारान 7 billions, 40 millions लोक आसा अशें सांगता. Still I feel that loneliness. Loneliness is not living single, but loneliness feeling yourself loneliness. हांव एकटो रावतलो अशी परिस्थिती येता. बाबा न्हू, अशे वेळार हे लोनलीनेस आमचेर जायते परिणाम हाडटात अशें सांगतात. Those who feel the loneliness, this 50% people are dying early. जी कोण एकसूरपण भोगतात, एकसुरी कशी जियेतात, एकसूरपण अनुभवतात, ती मनशां समज 83 वर्सांची मरपाची आसा जाल्यार ती 40 वर्सांचेर मरतलीं. बाबा न्हू, हे लोनलीनेस कित्याक आमचे भितर आनीक आमच्या सोयऱ्या दायऱ्या भितर ही सोयरीगत ना, then we'll feel loneliness. Hallelujah. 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 बाबानो आनी भयणीनो, आमी क्रिस्तांव, आमी क्रिस्तांव, क्रिस्ताचें जिवीत आमचें जिवीत करपी मनशां. जेजू क्रिस्ताचें जिवीत आमचें जिवीत. जेजू क्रिस्ताच्या जिविताचेर नदर मारुया. जेजून 12 आपोस्तांक विचून काडले. 12 आपोस्तांक विचून काडले, रातभर मागणें केलें आनी हे 12 आपोस्तांक विचून काडले. 12 आपोस्तांक विचून काडले की ताचे बरोबर रावपाक, to be with him, to be with him, ताचे सांगाताक जियेपाक. पूण 3 वर्सां ते भोंवले. 3 वर्सां जायती मिराग्री पळयल्यो, जायती शिकवण ताणें आयकली. जेजूची अजापां आयकून ते खुशाल जाले. पूण बाबा न्हू, सर शेवटी वेळ आयलो. कसो वेळ आयलो? वेळ आयलो दुखाचो. दुखाच्या वेळार कितें केलें ताणें? जेजूक एकटो सोडलो आनी सगळे सीस पळून गेले. जशी मातेवाची शुभवर्तमान, Matthew chapter 26 verse 56, Matthew chapter 26 verse 56. मातेवाची शुभवर्तमान 26वा अविसूर वडी 56 वडी अशें म्हणटा, ताचे सीस त्या वेळार सगळे सांडून गेले. कोणूच ताचे बरोबर रावलो ना. भावन भयणो, असो वेळ तुज्या आनी म्हज्या जिवितान येता. सगळ्यांनी तुका सोडलो. सगळे तुजे मिलियन्स आनी बिलियन्स फ्रेंड गेले सोडून. कोण तुजे बरोबर रावलो ना. पूण भाव न्हू, जेजू येवस्कोत मनशांचेरूय पातयेन रावंक ना. जेजू आपल्या बापाचेर पातयेता. जेजू आपल्या बापाचेर पातयेता आनी ताचे सांगाताक बोगोर बोगोर घडीची घडी तो जियेता. Hallelujah. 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 तुज्या जिवितान सगळ्यान तुका सांडलो, तुज्या देवा बरोबर जिये, तुज्या देवाच्या सांगाताक जिये. Live with your God wherever you may be, whatever may be, be with your God. Your God is with you. बाबा तुज्या देवा सांगाताक जिये. पूण जेजू खुर्सार मारलो तेन्ना परतून शी सगळे गेले. जेजूच्या जिवितान हें निराशेपण, हें एकसूरपण जेजूच्या जिवितान आयलें. Matthew chapter 27 verse 46. आनी जेजून व्हडल्यान म्हणलें, इलोय इलोय लाबाक सबकतनी, इलोय इलोय लाबाक सबकतनी, म्हणल्यार देवा म्हज्या, देवा म्हज्या, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सांडलोय. Jesus feel that God Father abandon him. देवान म्हाका एकट्याच आपल्या पुताक सांडलो, देवान आपल्या एकल्याच पुताक सांडलो. देवाचें हाजीरपण नाच जालें. देवान म्हाका एकसुरो केलो. आनी अशे वेळार जेजू बापाक उलो करता, इलोय इलोय लबक सबकतनी, देवा म्हज्या, देवा म्हज्या, कित्याक तुवें म्हाका सोडलोय. तुज्या जिवितान असो वेळ येता, अशी परिस्थिती येता, सगळो काळोख आनी काळोख आनी काळोख. देवान देखून म्हाका सोडलो अशें दिसता. पूण भावनो आनी भयणो, दिसता तशें नासता आनी दिसता तशें आसता तूं चिंताय तेन्ना तूं जिवितान फसताय. दिसता तशें नासता आनी दिसता तशें आसता अशें तूं चिंताय तेन्ना तुज्या जिवितान फसता. जेजूक कुर्सार खेळयलो, जेजू कुर्सार मेलो, पूण जेजू पुनर्जिवन जालो. बाबणो, ही देवाची येवजण. हे वेळार म्हाका एका काणयेचो उडगास येता. एक काणी. एका दिसाक देव एक ल्हान आपल्या भुरग्याक घेवन वाटेन दर्याचे देगेर चलता आनी हो भुरगो आनी देव सांगाताक चलतात. दोगांय चलतात हाताक धरून. देव ह्या भुरग्याक चलयता आनी कांय वेळान ह्या दर्यांत वादळ जालें, मोड आयलें, उदक वयर खाला हालोवंक लागलें. आनी अशे वेळार ह्या भुरग्यान फाटल्यान नदर मारली. नदर मारीत जाल्यार पयलें दोगां मनशाचीं पावलां दिसती पडटालीं, दोन भुरग्याचीं आनी दोन देवाचीं. अशे वेळार ह्या भुरग्यान नदर मारली तेन्ना ताणें म्हणलें, देवा, हें वादळ आयलां, ही सुनामी आयल्या, ही कोवीड पिडा आयल्या, ही भिरांत आयल्या, आकांत आयला, देखून तुवें म्हाका एकसुरो कित्याक सांडला? तुवें म्हाका एकसुरो कित्याक सोडला? देव खंय आसा? अशें हो ल्हान भुरगो ह्या देवाक विचारता. आनी तेन्ना देव सांगता, बाबा, तूं कित्याक इतलो निराशी जालाय? कित्याक तूं इतलो एकसुरो जालाय? Why you feel that loneliness? Why you feel that I am lonely? आनी ताका सांगता, पळय म्हणटा, पयलें वादळ नासलें, मोड नासलें, सगळें बरें चलतालें, उदक तितलें नासलें. अशे वेळार आमी तूं म्हजे बरोबर चलतालोय आनी आतां हें वादळ मोडां पडून तूं म्हाका सांडून गेलोय. आनी देव सांगता, कित्याक ही फाटल्यान म्हणटा चार पावलां दिसतालीं, ती आतां दोनूच दिसतात. आनी देव ह्या भुरग्याक सांगता, पुता म्हज्या, पुता म्हज्या, हीं दोन पावलां दिसतात तीं तुजी न्हय, हीं दोन पावलां म्हजीं. आनी हें वादळ मोड आयलां तें पळोवन तूं हें वादळ मोडान उडोना जावंक, तूं हें वादळ मोडान उबो ना जावंक हांवें तुका वयर उखल्ला आनी तुका म्हजी वेंगेन घेतला. एमावसाची वाटेर क्लेफास आनी सांगाती एकसूरपणान वाट चलताले. निराशीपणान तांची मनां घुसपल्ली. जेजू तांचे मदें हाजीर जाता. तांची काळसां भितरल्या भितर देवाची उतर आयकतना उंडो मोडटना ते संतोसान भरता. आयज आमचे दोतोर एकसुरे कशे दिसता, आमचे नर्स भयणी एकसुऱ्यो दिसता, आमचे health workers feel the loneliness and pain. Lord, we surrender all our loved one, beloved one. आमची सोयरी पिडेंत आसात देखून एक सुरी, घडये हॉस्पिटलान एक सुरी, घरान एक सुरी. दोनया तुजें हाजीरपण, तुजें हाजीरपण तांच्या जिवितान फांकली. कितलीं भाव भयणां वेळार ऑक्सिजन देवून, ऑक्सिजन देवून तांकां ऑक्सिजन लायलो आसा. They feel that they are lonely, एकसुरी. दुनिया ह्या आमच्या भावा भयणांचेर, याज्ञीक भावांचेर, माद्री भयणीचेर, एकसुऱ्यांचेर, श्वास घेवंक कश्ट जातल्यांचेर तूं तुजी शक्ती, तुजें हाजीरपण, तुजें बळ, पवित्र आत्म्याची भरती हे वेळार देवय दुनिया. I will never leave you alone, but I will give you the Spirit. That Spirit will teach you, He will guide you, He will be with you forever and ever. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांचेर, सरकारी फुडाऱ्यांचेर, दर एका राष्ट्राच्या कारभाऱ्यांचेर, ही वखदां तयार करतल्यांचेर, पुलिसांचेर आशिर्वाद घाल. आखी पवित्र सभा बोरवाशीची, बोरवाशीची किरणां जेजू क्रिस्ताच्या शांतीची, पेकोवणेची, मोगाची जावंक आखी पवित्र सभेक पाप साहेब कार्डिनल बिशप फिलीप नेरी फेरांव, याज्ञीक भाव दरेक भाशेन आदार करतल्यांक आमच्या कोवीड-19 केअर टिमी आसात ते टिमी, जी कोविडाची हॉस्पिटल आसात, दुसरी हॉस्पिटल आसात, ती फांकू दी तुज्या पोरझडान आनी तुज्या तुज्या हाजीरपणान. जिणेच्या सर्व दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सर्व दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. एकसुरो हांव न्हय, सोमी आसा म्हजे ठांय, ताचे संगी आसतना उपगत म्हाका भोगना. एकसुरो हांव न्हय, सोमी आसा म्हजे ठांय, ताचे संगी आसतना उपगत म्हाका भोगना. जिणेच्या सर्व दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सर्व दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. सुम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दिसरा, ताच्या हातान आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. सुम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दिसरा, ताच्या हातान आसतना फुकट म्हाका भोगना. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. सुम्याचो आत्मो ताणें दिला किरी, आर्गां सुखी गावूं केरी सावलोचो ना. सुम्याचो आत्मो ताणें दिला किरी, आर्गां सुखी गावूं केरी सावलोचो ना. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. व्हडवी खाय क्रेज काय सगळें आनी कित्याक जाय, तूं म्हजी तुजी दवरती दायज ताका कोणूच करूं जाय. व्हडवी खाय क्रेज काय सगळें म्हाका कित्याक जाय, तुमी म्हजी व्हडली दायज ताका कोणूच करूं जाय. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सुरू दिसांनी सुम्याच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. तुज्या जिवितांतलें एक सुरपण देवाक भेटय. तुज्या एकसुरपणांत देवाचो सांगात सोदू. Book of Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. Your mother may forget you, your father may forget you, your girlfriend, boyfriend, your friend may forget you, but I will never forget you. घोव बायल, भुरगीं बाळां, शेजारी सामारी, इश्ट मित्रां तुका सोडीत, पूण हांव तुका केदीच सोडचो ना. I have carved your name on my palm. तुजें नांव हांवें म्हज्या तोंडार बरयल्लें आसा. ह्या वेळार जेजू सांग, जेजू तुजे बरोबर जिवूंक म्हाका आशिर्वाद दी. जेजू तुजे बरोबर म्हाका जिवूंक आशिर्वाद दी. ह्यो वण्ट्यो, हीं झाडां, हें मळब म्हाका खावंक येता, कित्याक ह्या वण्ट्या लागीं म्हजी सोयरीगत ना. म्हजी सोयरीगत देवा लागीं, म्हजी सोयरीगत म्हज्या इश्टां लागीं, म्हज्या घरान रावतात तांचे लागीं. ही सोयरीगतीन जिवूंक म्हाका जेजू आदार दी. आनी जेजू तुका सांगता, एक चुरो हांव न्हय, सोमी तुजे थंय आसा, सोमी म्हजे बरोबर आसा. खुशाल जा, खुशाल जा, बी हॅपी, बी जॉयफूल, खुशाल जा. आनी जेजू सांग, जेजू तूं म्हजे सांगाताक आसतना ही वाट हांव एकसुरो न्हय, पूण तुजे सांगाताक हांव वाट चलतां. एकसुरो हांव न्हय, सोमी आसा म्हजे थंय, ताचे संगी आसतना उबगत म्हाका बोगना. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे ठांय ताचे सगळीं आसतना उबगो म्हाका बोगना. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे ठांय ताचे सगळीं आसतना उबगत म्हाका बोगना. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे ठांय ताचे सगळीं आसतना उबगत म्हाका बोगना. जिणेच्या सुर दिसांनी सोमयाच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. जिणेच्या सुर दिसांनी सोमयाच्या त्या मेटांनी चमकतलो हांव गायनांनी. सोमयाचो उजवो हात म्हजेर आसा दिसरा ताच्या हातान आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. सोमयाचो उजवो हात म्हजेर आसा दिसरा ताच्या हातान आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. सोमयाचो उजवो हात म्हजेर आसा दिसरा ताच्या हातान आसतना कसली भिरांत म्हाका ना. सोमयाचो उजवो हात म्हजेर आसा दिसरा ताच्या हातान आसतना उबगत म्हाका भिरांत. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें मन, म्हजी गाडी, कूड आनी आत्मो, म्हजें कुटुंब वेळार म्हज्या घरान आसा ते सगळे भावा आनी भयणी सगळे पिळवंतांक दोनी तुज्या हातान उबारता. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो धनी, हे स्वर्ग आनी संवसाराचेर तुजो आशिर्वाद घाल दोनी. सगळीं फापसलीं काळजां तुका. हो स्वास म्हज्यान म्हजे कुडीन कुडीच्या दर एका सांद्यान हें ऑक्सिडायड ब्लड रोगो सगळ्याक पावयता. तुजी तुजी शक्ती तुज्या हाजीर पावून दीस आनी रात. हो स्वास हांव घेता आसतना, ऑक्सिजन घेता आसतना हांव अनुभवूंक पावूं. thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart.